Residents of Kurtsurem have raised concern over a hazardous heap of stones left along the roadside due to the stalled road widening work allegedly carried out by the PWD. Locals say the debris remains unattended without warning signs or barricades, posing a serious risk to motorists, especially at night. Citizens have urged the department to clear the obstruction, install safety measures, and resume the pending work at the earliest. नमस्कार. आम्ही कुडचड्यार पळयतात. कुडचड्यार डेव्हलपमेंट चालू आसा आनी तो आसा रस्त्याचेर रुंदीकरण. हे रुंदीकरणा खातीर तुम्ही पळयता कितलीशीं हांगा शेकड्यांनी झाडांय मारून उडयली. रस्ता रुंदीकरण केलो. आतां तुमी पळयत जाल्यार पावस लागलेलोय आसा आनी फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा पळयता तुमी कवर जे आसा ते कवर तुमी उगड्यार दिसून येता. हांगा PWDचो एकच सायनबोर्ड ना किंवा डेंजर हांगा झोन येवं ना. आनी रस्तो जर पळयत जाल्यार सगळो झिगझॅग जाल्लो आसा, गाडी जंप जाता आनी एक एक कडेन न्यू रस्तो केल्लो, रुंदीकरण केल्लें, थंय रस्तोय सकयल गेल्ले कारणान उदक जे आसा ते पावसाची भरून रावता. आमी पळयतात जे एक्स चेअरपर्सन जे आसा जस्मिन ब्रागांजा आनी RS कॉर्नर जे हॉटेल आसा तेजी मदीं जे जागा आसा तो अशे पद्दतीन डेंजर पोजिशन जाल्लें आसा. आनी रातची जेन्ना गाडी येता तेन्ना रातची ह्या गाड्यांक हेजो अंदाज मेळना. कालच्या राती असोच एक एक्सिडेंट हांगा जालो कारण जे कवर घातले आसा ते रोडा तेकोन घातले आसा म्हणटनी कोणाक कांय दिसना. आतां हे कॉन्ट्रॅक्टरांक जेन्ना काम दिता कॉन्ट्रॅक्टर कशे पद्दतीन काम करता ते सुपरवायझींग आसा काय कितें काय जे मनमानी कारभार आसा तो चालू उरता. हांगा चेंबर जे बांदल्या ते चेंबर सुद्दां आतां जे डांबरीकरण केलां ते सकयल गेलाय आनी चेंबर वयर येयल्ले आसा म्हणटनी अत्यंत धोकादायक स्थिती हांगा निर्माण जाल्या. तशेंच स्पीड ब्रेकर जे आसा ह्या स्पीड ब्रेकराचे वारंवार बायलमणीचे आसा त्यो पडटा जाम जावन कारण ह्या स्पीड ब्रेकराचेर धवे पट्टे मारले ना. आतां ते म्हणटले की धवे पट्टे पावसाक कशे मारपाचे. जेन्ना टायम आसलो तेन्ना पट्टी मारना आनी आतां पावसाक ते आनी डेंजर जाल्ले आसा आनी गाडी जेन्ना जाम जाता तेन्ना तेंचे हातीचे कंट्रोल जो आसा तो कंट्रोल वयता आनी हांगा तोंड हातपाय मोडून वयता, तोंड फुट्टा, अशी परिस्थिती सदय ह्या रस्त्याची जाल्ली आसा. आतां PWD जे आसा रोड डिपार्टमेंट जो आसा तेणी हेजे बारीकसाणेन लक्ष दिवपाक जाय आनी हो कोण कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ती हलगर्जीपणा केला आनी डेंजर झोन करून दवरला. ह्या जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर खंय तरी एक्शन जातली काय कितें अशें सरासरी लोकां मदीं प्रश्न पडलो आसा. उदक जे आसा ते गटराक वचनासतना रस्त्यार सरासरी व्हांवता. हो डेव्हलपमेंट तुमकां कुडचड्यार पळोवपाक मेळटा.